Page number 4, A8. Devace vedi sorriaveta, Kushangai son toți mancă d'Italia. Deva și visvas doronaveta, Deva și visvas doronaveta. Tu zauzi var mucirca, tu visvas și mon color, tu ceauci tangraci, tu in makawatakar. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भणीनो आनी भावनो, ह्या दिसांनी आमी सायबीण मायेची परब समारंभ केल्या, तर तिची आठवण करून आमचें जिवीत कशे भाशेन आमी जियेल्या वय पातयोन तिचेर तिका आमी उलो मारलेलो आसा आनी ती आमकां राखता आनी सांबाळटा. तेच भाशेन भाग्यवन फ्रांसीस शावेर. पूण जितले पाटी आमी सारकी नासल्या तेन्ना आमी देवाक उलो मारलेलो आसा, पूण थोड्यो वस्तू आमच्यान त्यो आमचे सुरशिल्ल्यो काडूंक जावंक ना. देवाचें बोगसणें मागया आतां. हांव पातकी सोरपोदेदाद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुदेदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Amen. भणीनान भावनो, सगलीं आमची इंतेसां मनान धरून ह्या मिसान वांटो घेतना तुमची खाजगी मागणी इंतेसां मनान धरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा तें मनान धरून ह्या आतां मागणी आमी देवाक भेटोवया. सोर पुदेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सोर संपूर्ण देणी तुजे थावन उपजवतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. देवाचें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, आत्मो सोगटाचो ताव घेता देवाचो पर्यान. मनशाचे गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता. तशेंच देवाचे गूट फकत देवाचो आत्मो वळखता. देवान आमकां दिल्यांत ती देणी जाणो जावंक आमी देवा ताव येता तो आत्मो घेतला, सर्वेस्पराचो आत्मो न्हय. देखून मनशांची जाणवायेन शिकयलोल्या उतरांनी न्हय, पूण आत्म्यान आमकां शिकयलोल्या उतरांनी आमी ही शिकोवण दिता. आमी आत्म्याचो ताव वस्तू आत्म्याच्याच उतरांनी वळखता. ज्या मनशांक आत्मो मेळूंक ना तो देवाच्या आत्म्या ताव येता तें मानून घेना. हें ताका एकपिशेपण आनी तो तें ओळखूंक शकना, कित्याक आत्म्याच्याच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण ज्या मनशांक आत्मो मेळ्ळा तांच्यान सगल्या वस्तूंचो अर्थ पातकूंक जाता. पूण ताचो खाशा अर्थ कोणाच्यानूच पारकूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें म्हूण कोणाच्यान ओळखूंक जायत, कोणाच्यान ताका शिकोवण दिवंक जायत. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें म्हूण मेळ्ळां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार.
आमचो जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. म्हणुया, सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो, ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ, सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिरवासूं सर्वेस्परा. तुजे बूक तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजों आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. अशें सगल्या मनशांक तुजी वळती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेन तुजी राज पदवी तोखता. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी. सगल्यो तच्यो करण्यो मोगाच्यो. सोकला पडटल्यांक सर्वेस्पर हात दिता. जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. उद्गार. सर्वेस्परा, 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 सोय सोय. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्परा, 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 सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गालिल्यांतल्या काफारनांव नगरांत देंवून गेलो आनी सोनवरा दिसा लोकांक शिकवण दिवंक लागलो. तो अधिकारी आसलोले परी उलयतालो देखून ताचे शिकवणेन विशयी ती भारी अजाप जाताली. मेळो देंवचार बसुल्लो एक मनीस देवस्थानांत आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आरडून म्हणलें, नाजरेतकार जेजू, सांग मातशें आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो बोस बी करूंक आयलायक तूं कोण तो हांव जाणो. देवाचो पवित्र केल्लो भक्त तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा भितरलो भायर सर. आनी देंवचार सोकल्या मोदेकोत ताका धोरणीर आपटून, पूण ताका मातूय दुखो नासतना ताचे भितरलो भायर सरून गेलो. सगळीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें? अधिकारान आनी पदवेन तो मेळ्या आत्म्याक आज्ञा कोत्ता आनी ते भायर सरून वेतात. आनी ताची खबर गांवांनी आख्या प्रांतांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. एकलो दोतोर जो मानसीक रोग म्हणजे सायकोलॉजिकल सायकॅट्रिस्ट असलो तो काम करतालो, तो लोक ताचेशी आतां पळयतना तो तांकां म्हणना तूं जाणो जातालो कितें आहा पळय थंय रोग आनी त्या प्रमाणे वखद दितालो. एक दीस ही ताचेशी अशी एक अस्तोरी आयली, पूण तिका ताणें पळोवन तो क्रिस्तांव आसलेलो म्हूण ताका कळ्ळें की हिचे भितर मेळो आत्मो आसा. आनी ताका त्या वेळार अशी पदवी भितरल्यान आयली आनी इतली शक्ती ताचे मदें उपजोंक लागली की तो उठून त्या मेळ्या आत्म्याक ताणें म्हणलें, आत्तांच्या आतां तुका सांगता, जेजूच्या नांवान भायर सर आनी वच. आनी ती बायल तशीच फडफडून पोत्तून शुद्धींत आयली
आनी ते मेरेन सान ती बरी जाली. तो अशें म्हणटा की हांव नको हें म्हजें देणें कशें न्हय, ही देवाची पदवी म्हजे सवें हांवें अणभवली. भयणीनो आनी भावनो, जेजू मदें ही शक्ती पवित्र आत्म्याची आसलेली आनी तो पवित्र आत्म्यान बरोवन शिकयतालो, उलयतालो आनी सगल्यो कोरण्यो करतालो. आयज आमी पळयता कशे भाशेन मेळो आत्मो आसलेलो एकलो मनीस देवस्थानांत आसलो आनी तो ताका आनी ताचे भितर आसलेल्यांक सगळ्या जाणांक भायर काडटा. ताका कांयच जायना पूण ते ताका तोडफोडटात आनी हे भाशेन भायर सरतात. आमचे मदें 3 भाग आसात. आमची कूड, आमचें मन आनी भावना आसात आनी आमचो आत्मो आसा. आमचो आत्मो देवा बरोबर आसत तर आमकां कांय जावपाक ना. पूण आमी तर आपल्यापणांत रावत जाल्यार आमचोच आत्मो आमकां वायट मार्गार धाडटलो. आपल्यापणांत रावली म्हणटच तेन्ना कितें करता, देंवचारूय येता आनी तो आमचे मदें आनिकूय नाका जाल्लें करता. अशें जालें की ना मागीर तें सोयेर पडटा. तातूंतली मागीर आमकां भायर सरोंक जायना. ह्या कारणाक लागून आमी पुर्यान ह्या मेळ्ळ्या आत्म्यांक तर आमी म्हणत, जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता, भायर सर, तो सोदतलो आनी आमकां घोटाय मेवतली. हें सगलें करच्याक आमी जेजूच्या सोव्या आसा न्हय, सदांच आमी रातची आनी सकाळची ताका एकवटून जियेता न्हय, तर आतांय तेच भाशेन थोडो वगत प्रॅक्टीस करया आनी आमचें जिवीत सगळें जेजूच्या ताब्यांत करया. आत अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता आनी सुस्कार भायर सोडटना आमचो आत्मो आनी जें मेळ्ळेपण आसा तें मेळ्ळे आत्मे आनी सगलें भितर आहा तितलें भायर काडया. जेजूचेर आमी प्रत्येक सुस्कारान भायर सोडटना ताचेर दवरया आनी तो आमकां तातूंतली सुटका दितलोच, दिवंकूच जाय. ह्या भावार्थांत तर आमी ताका एकवटोन रावत जाल्यार खरेपणी तो आमकां सुटका दितलोच. तर हे भाशेन आमी ह्या संवसारांत कोरोना व्हायरस वाडत आसा तातूंतली आमकां सुटका दी म्हणून मागया. सोर पुदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतना ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page number 30, C6. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदेदाद देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. जिव्या देवा, पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णतायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्वकालीन सोरथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमताव. जेव्या बावडतान ताचें पुनर्जिवणपण परगट्टाव. थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवत येण्याक कोत्रेकताव. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित, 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सशणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूड परगटुया. सुम्या जेजू आमी ह्यो उंडो खाताव आनी एकाशींतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तुजे पोती बागयोन झुजे बागयोन दौरून दोतन सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें आमी आतां धीर घेवन भावार्थान म्हणया.
आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सुराकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणलें, आनी आतां आमकां सगल्यांक घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हे मागणें आतां काळजांत थावन म्हणुया. म्हजे जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मात्तां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 50, D7. देव जाता मनशाचेर काम, लिपलोलो उण्या रुपान. ताणे वाडले मुखेल्या, पियूंक दिले ताणेल्या. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो महिमो शीम नासलोलो. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो महिमो शीम नासलोलो. गे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं, आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पुदेदाद देव, बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page 219, D37.